इतलो उत्साह घेवन तुम्ही ऑलरेडी हे भगवद्गीता एक वेळा मी केले हे भगवत पुराण कोंकणीन तो सिस्टमॅटिकली तरी पण आनीक तुमके अटो लोकांक एक शिकचेक उत्साह आसा हे पळोवन भारी खुशी जाता आणि मुरलीधर चरण प्रभू आणि सखी चरण माताजी आणि तांगेल पुरा टीमाक मस्त मस्त धन्यवाद सांगता म्हाका एक हे अवकाश दिल्लेक आम्ही एक सान प्रार्थना करून सुरू करूया. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. नमो ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे हरे. श्रीमद भगवत गीता की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. आज आम्ही हांगा भगवद्गीतेचे कर्म सिद्धांत बद्दल आम्ही आता कितले की सेशन दन आम्ही कर्मा बद्दल डिस्कस करता असती तंतु आयची हे असा इन्स्टंट कर्म आणि डिलेड कर्म आयचे टॉपिक आम्ही पळोवत आमगे जिवनांतू केन्ना केन्ना आमका कसले कर्म फल बेगी मेळता आम्ही केले की कुडले मेळता आणि केन्ना केन्ना एक कळे तसं कितले की दिवसानंतर केन्ना केन्ना कितले की वर्षानंतर अशी सांगितलं असा ते कर्माचे इतले कॉम्प्लिकेटेड असले हे सिद्धांत कर्माचे नियम कोणाक इतले इझिली आमका कळून घेवचे जायना ताजे बद्दल कितले आम्ही ताजे अर्थ हे करून घेवचे प्रयत्न करता ते तितले आम्ही कॉम्प्लिकेटेड जाता वता. केन्ना केन्ना मेनी लाईफ टाइम्स केन्ना केन्ना कितले की जीवन काळांतू नंतर आमका फल मेळटा. आता आम्ही एक सान सान उदाहरणे आणि सान सान त्यांचे शास्त्रांत उरले स्टोरीज काणी ताजे उदाहरणान आम्ही हे अर्थ करून घेऊया की हे कर्म म्हळ्यार कशी हे कर्मांतुल्यान कशी आमकां ते कर्म शिरकयता कशी आमगेर प्रभाव पडता ताजे फल आमकां कशें मेळटा ते फल मेळटना आमी कशें करता हे कर्मा सायकलांतुल्यान आमी भायर कशें येवका म्हण ताजे बद्दल आमी हाजी चर्चा करूया. आता पयलीं पळोवया आमी हे इन्स्टंट कर्म आमकां खंयचे कर्म कुडले मेळटा. आता सपोज आमी उज्जैनत हात घाले कसं जाता कुडले हात लासता अशें न्ही की आत्ता उज्जैनत हात घाले फाल्ले लासले नाही कुडले हात एक क्षणा भितर हात लासता. तशीच फॅन घुंवता असा केन्ना चेडू तांकां एक हे येता फॅन पयलो तो टेबल फॅन आसता तशी ते टेबल फॅन ते फॅन घुंवल की तांकां एक नमून कसं की एक नवीन खेळ अशें केन्ना केन्ना मस्त चेडू आमी पळयल्या तांणी हात बोट घालचे वता ती अशीच इन्स्टंट कर्म घाल की कसं जाता हात घाय जाता. तशीच कोणी सोर पिता ती सोर पिवन ड्रायव्ह करता ती सोर पिल्ल मनशाक आंगारी हे उरना धात उरना तो ड्रायव्ह करताना कशी करता सपोज ताणें एक्सिडेंट बी करता थंय तागेलें जीवन बी वचत नवे एक्सिडेंटान रोड अनाहुत जावन अनाहुतान ताका हे बी मार बी पडत अशें म्हणत. तशीच हाका म्हणटात इन्स्टंट कर्म. आनी स्टुडंट्स तांणी एक्झाम बरयता ती एक्झाम बरयतना पळयता ती कोणे ना कोणे चेडू उरता तीच तांणी कॉपी घेवन वता ती आनी ते कॉपी करताना कितले की वेळ तांणी शिरकून पडतात. तांणी एक्झामांत ताका हाजेन डिबार करता ती 3 वर्स पासून ताणें एक्झाम बरोवचें ना केन्ना केन्ना तांगेले हुशार चेडू बी तांगेले पुरा करियर तांचो वायट जावन वता पळयता ती इन्स्टंट कर्म आमी करता ती कुडले ताजे फल आमकां मेळटा. आता आमी पळोवया डिलेड कर्म केल्या काला नंतर आमकां ताजे फल मेळटा. केन्ना केन्ना आमकां दिसता अरे हांव कसले चूक केले केन्ना केन्ना दुसऱ्या लोकांक बी दिसता अरे ताणें इतलोटू चूक करता इतलोटू पाप करता जाल्यार पळय तागेलें जीवन कितलें खुशी आसा तो कितलो मजेशीर आसा ताका काही जीवनांत कसले कश्ट ना ती म्हणून जाल्यार तांचो अर्थ करून घेवता दॅट इज कॉल्ड डिलेड कर्म. तागेलें आनीक कर्म फल पुरा परिपक्व जालें ना. तशी आमी
एक झाड रोयताना एक बी आम्ही घालता ती. ते सपोज आम्ही सांगले एक आंब्याचे रूख आंबे कात रोवन एक आंबे झाड करता म्हळ्यार ते आंबे कात रोयता ते कितलकी काळानंतर ते झाड जावन व्हड रूख जावन ते फळ दिवचे कितलकी काळानंतर. तशीच आता मी अशी हे करचे जायना अरे म्हाका गोडे आंबे जाय म्हणून आम्ही कसं करणार आंब्याचे हे कात्तो रोवका पडता. अशी नाही की आम्ही घरा ते बी रोवन अरे आमकां गोड आंबो जाय म्हणचे आम्ही कसं तांतू बी घालता ती त्याचे फल आमकां मेळटा. तशीच आम्ही कारा ते बी रोवंक घेवन आंबे गोड आंबे जाय म्हणचे जायना आमकां आंबे जाय जाल्यार आंब्याचे कात आमी रोवका. तशीच आम्ही आमकां बरे हेल्थ जाय म्हण असल्यार एकदम पोषक आहार आम्ही खावका. आता पळयल्या कितले लोक जंक फूड खाता ते पिझ्झा पास्ता बर्गर कितलो टू नमुना ते खावच्या रुची लागता खाल्ल्या नंतर एकदम खुशी लागता एकदम सॅटिस्फॅक्शन मेळटा जाल्यार भितर वचून आमगे शरिरांत कितलो टू आता इमिडिएटली आमकां जायना. आता कोणाक शुगर हे म्हणटा जाता साखर खाल्ले की शुगर जाता नवे पिझ्झा खाल्ले की वजन वाढता म्हणचे आमी नवे डायबिटीस जाता मस्त शुगर हे जावन कितलीकी वर्सां नंतर तेवट येता. हार्ट इश्यूज येता लिव्हर इश्यूज येता कितलो टू इश्यूज अशी नाही की आम्ही आज खाल्ले फाल्यां आमकां कसले त्रास जाले नाही कितलीकी काळा नंतर ताजे आमकां रिएक्शन मेळटा. तशीच आम्ही पैसे विशयांत बी आम्ही पळोवं येता कोण पैसे जपून तांणी वापरता ते जायशील कडेन मात्र खर्चिता ती त्यांनी बरे फ्युचरा खातीर सेव करता ती जाल्यार कोणाक मौज करची उरता कोणाक बरे एन्जॉय करचे उरता तांणी कसं करता ती कशी तांणी कमयता ती तांणी कम्फर्ट घेता वता ती तांणी एन्जॉय करता वता ती खंय भायर खावचे मुवी पळोवचे खंय खंय भोंवचे वचचे हे कर न्ही म्हण हांव सांगना जाल्यार तांणी लिमीट तांगेले बाउंड्री दवरनात तांतू तामगेल कॅपॅसिटी कितलो आसा हांव कितलो कमयत आसा आनी म्हगेल खर्च कितले ते विचार करून अशी तांणी खर्चीत वता त्यान कसं जाता मुखार वचून फायनान्शियल क्रायसिस जाता पळपळील ते घेतले हे घेतले अशें म्हणून आता तरी EMI प्रत्येकाक EMI मेळटा ते EMI हे EMI ते हे म्हणून तांगेर पुरो आतां रिणांत पडचे शक्य आसा. अशी जावन तांगेल रीण केन्ना केन्ना तांकां स्वता चुकोवचें जायना तांगेल चेडूआन कडेन तांकां ते रीण चुकोवका पडटा अशी कितलीकी हांत आमी पळयले ती तर अशी हे एक डिलेड कर्म म्हळ्यार कुडले आमी ಕೆಲವು ಕಾಲ ನಂತರ ಕೆಲವು ಸಮಯ ನಂತರ येता तशी फिटनेस आमकां बॉडी फिट दवरता हेल्दी दवरता म्हळ्यार आज एक्सरसाइज केले आज आमकां 10 किलो कमी करता जायना थोडे टाइम दिवका पडटा सद्दां एक्सरसाइज चूक नशी एक्सरसाइज करता पडटा बेगीन हेल्दी फूड बेगीन फॅट कमी आशिल्ले फूड स्वीट्स अवॉइड करपा पडटा तेन्ना आमगेल हेल्थ इम्प्रूव जाता आमगेल वजन कमी जाता ते थोडे टाइम लागता हाक म्हणटा ती डिलेड कर्म हे कर्म कसले हे इन्स्टंट कर्मात कसले केलके आमकां मेळटा इन्स्टंट कर्म करेक्ट बिहेवियर आमी कसले सान आसतना कसले चुकीचे उलयले नवे कसले एक हे उलयले आम्मा बापा आमकां तोंडार अशी मारत आशिल्ले ते कसले एक आमगेल बिहेवियर इमिडिएटली करेक्ट करता इन्स्टंट कर्म हे डिलेड कर्म कसं करता आमगेले कॅरेक्टर सुधारशीत आमगे चरित्र आमगेले सुधारण करता केन कितले डिले जावन मेळटा न्ही तेन्ना आमकां हगूर कळचे लागता अरे हे मोठू केले म्हाका कितले त्रास जातले तर आमी खाता वतात आमगेले वजन वाडता वता वाडता वता जाल्या नंतर आमी पळयता अरे इतलें वजन वाडता ना म्हाका कसले करका पडटा हेचें कसले त्रास येता कसले रोग येता तेन्ना आमकां कळटा अरे आमगेली काळजी घेवका आमी हेल्थाचे तशीची तेच खातीर हे सांगिल्लें आसा कर्मां तूं वॉट यू सो शाल यू रीप आमी कसन बी घाल्या तेचे आमकां ताचे फल मेळटा तेच खातीर आमकां एक कर्मा बद्दल आमकां गोत्तू उरता ताजे माहिती उरता ताजे ज्ञान उरता
केन्ना केन्ना एक सांज चेडू बी अशी तांकां कर्म फल मेळटा. अशी न्हय की कोण व्हड मनुसो, कोण श्रीमंत आसा, कोण सांज चेडू आसा ती, नवे कोण अ, अ, कोण शिकील वाचिल ना, अनक्षर आसा, ताका बी वरेन रिएक्शन मेळताची अशी सांगिल आसा. हे कर्म म्हणले, हे कर्म प्रत्येकल्या घराचे बागेल नॉक करता. कर्मा नॉक्स एव्हरीवन्स डोर. भले तो कोण बी उरो, कितले गरीब उरो, तो सांगतलो अरे म्हगेलें घर ना जाल्यार बागील कोण धाडयतले. पण घर ना तांकां बी कर्माचे फल मेळता, रिएक्शन मेळता. अशी सांज चेडवां इनोसेंट उरता ती, अरे तांकां कशी हे मेळटा, हे अशें कशें ते रिएक्शन मेळटा म्हणून. ते आमी एक स्टोरी, एक काणी हाजें उदाहरण आमी पळोवन. एक वेळे एक दरोडेखोर आशिल्ली, सुमार इतले दरोडेखोर, तांणी दरोडेखोर न्हू चोरी करून मस्त इतले भांगर दुड्डू पुरा पोटली बांदून घेवन वता उरता ती. तेन्ना एक राजाले सैनीक तांकां पळयता ती, आनी पळयता ती, अरे आनी दरोडेखोर आनी चोर आनी हांकां धर का म्हूण तांगेर म्हापशे धांवता ती. धांवता धांवता ते चोर ते पुरा होंवून घेवन वता आशिल्ली. अरे आनी आमकां म्हापशे पडता आसा ती, आमकां हांकां फॉलो करता आसा ती, आनी मस्त वेळ आमकां धांवचें येना, हांकां खंय ना खंय आमी शिकून पडटले. त्याच खातीर आमी कसं करता, हे सामान पुरो एक कडेन दवरता आनी आमी धांवचें आमकां इजी पडटलें म्हणून तांणी धांवता धांवता वतना थंय एक ऋषी आश्रम तांकां मेळटा. तो मांडव्य ऋषी म्हणून. ते ऋषी आश्रमांत तांणी कसं करता ती, थंय वता ती, ते आश्रमा एक मुल्लेक थंय तो पुरो निपोवन दवरतात तांगेले, आनी मुखार धांवन वतात. तेन्ना हे सैनीक तांणी पळयता ती, अरे आनी हेचे वाटेन गेल्या ती, हो भोवतेक हे ऋषी आश्रमांत तांणी निपोवन बसल्या ती. थंय वचून पळयता ती, तेन्ना ऋषीक निमगिता ती, हांगा कोण इतले चोर आयिल्ले, धांवन आयले, हांगा आयिल्ले म्हणटा. ना म्हाकूच ना, हांव म्हगेल्या ध्यानांत आशिल्लो, हांव पळयलें ना म्हणटा. तेन्ना ऋषी तांणी कसं करतात जाल्यार तागेले पुरा आश्रमांत तांणी सोदता ती. पुरा कडेन सोदले नंतर हे दुड्डू भांगर ओट्टू तांकां मेळटा. तांणी लेखता ती, अरे हो ऋषीच दिसता, हे दरोडेखोरा ओटू तांणी पेटोवन ताणें हे केल्ले. ऋषी म्हण एक साधू म्हण एक हे घालून आसता, वेश घालून आसा, तपस्वी म्हण एक नाटक करता, जाल्यार होची दरोडेखोर उरतलो, हो तांगेले करयत उरतलो म्हणून ताका तांणी घेवन वतात. तेन्ना रायाला घेवन वता ती आनी सांगता ते, पळय हे पुरा दरोडे कोण करता ती, होची ऋषी, हो तांगेल मांडव्य ऋषी, हो तांगेल सांगती मेळून तो करयत आसा म्हणून राजा सांगतात. तेन्ना राज विचार करता, अरे आमगेले राज्यांत असल ऋषी बी असावे, साधू वेशांतू चोर दरोडेखोर बी असावे, ना हांव तांकां कुडले शिक्षा दिवका म्हणटा. तेन्ना तो म्हापशे मुखार विचार करना, इन्व्हेस्टिगेशन करना की हे ऋषीले चूक केसकी की चुकून हाका धरल्या म्हण कसले विचार करनाशी ताका व्हड शिक्षे तो अनाउन्स करता. कसं शिक्षे, शिक्षा म्हळ्यार अशी एक चंगा म्हणटात ताका. ताका वयल्यान अशी रात जुगाल ताका लांबयता ती, आनी सकयल पुरा शार्प ब्लेड्स अशी दवरतात, एक खडगशी अशी मस्त ब्लेड्स अशी दवरतात. केन्ना ते मोमेंट येता ताका ते राजवांतुल्यान सोंड सोडतात. ते सोडले की कसं करता, तो पुरा ते ब्लेडार पडता, पुरा तागेलें शरीर थंड थंड जावन तो थंय मरता. असल इतलो व्हड ताका शिक्षा दिता राज. जाल्यार तो मांडव्य ऋषी मस्त व्हड योगी आशिल्लो, मस्त साधना ताणें केल्लें. तो कसं करता, तो राजाक मस्त कन्विन्स करचो प्रयत्न करता की ना हांव साधू, हांव प्रामाणीक आसा, हांव हे केन्ना म्हगेल्या ध्यानांत उरता, हांव असलांत केन्ना पडना, कसलांतू हांव ना, म्हगेली चुकी ना म्हणटा. जाल्यार राज ताका कितले केल्यार आयकना, ते शिक्षा ताका अनाउन्स करता. केन्ना ताका वयर लंबयता ती, ते टायमार तो कसं करता, मस्त व्हड तो साधना ताणें केल्ले, मस्त सिद्धी तागेल्यांत आशिल्ले, एक ध्यानाचे ताजे हे प्रभाव तागेले आशिल्ले. तो कसं करता, मस्त ध्यानांत वरून सोडता, मस्त ध्यान करता. ते ध्यान केले मागीर ती तो ते सकयल ते सोड नंतर बी ते ब्लेडान ताका पडटा की तो मरण जायना, मृत्यू येना ताका, मरना तो. इतलो तागेले ध्याना प्रभाव इतलो उरता की तो मरना. ते पळोवन राजाक मस्त हे जाता, शॉक जाता. अरे बाबा हांव मस्त व्हड चुकी केली, हे साधू म्हाका सांगता आशिल्लो हांव प्रामाणीक आसा, हांव तोटू केलें ना म्हणून. म्हगेले पावर पळोवन म्हाका कळ्ळें हे हो असलोटू करच ना म्हणून. हांव मस्त व्हड चुकी केल्या, हांव कितलो व्हड शिक्षा दिवन.
हे शिक्षा हाका दिवनी आशिल्लें म्हूण ताका पाय धरता आनी तागेले तांतुल्यान ताका भायर काडटा आनी भायर काडटना तागेले जीव कशे काय उरता जाल्यार ते ब्लेड पुरो तागेले शरिरांत गेले खातीर थोड्या समयानंतर तागेले मृत्यू जाता मृत्यू जाल्या नंतर कसं करता तो यमलोका वता ते यमलोका गेल्या नंतर थंय ताका मस्त यमराजा तो विचारतो की पळे हांवें इतले वर्स म्हगेले जीवन काळांतू हांव म्हगेलें ध्यान करन म्हगेलें हें करन हांव जीवन काडलें एक सात्विक जीवन एक साधू जीवन हांव काडल्या हांव म्हगेल प्रमाणांत हांव खंयी केन्ना पाप केलें तसल्यान तूं म्हाका इतलो व्हड शिक्षे कशें जालें म्हणून विनवितो तेन्ना यमराय तागेले पुरा अकाउंट पळयता आनी ताका सांगता हो तूं केन्ना सामान चड आशिल्लें तेन्ना तूं एक शार्प तण घेवन एक एक क्रिमी किटाक ताणें मारिले ताका खंचून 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 तूं मारिले ते कर्म तुका आत्तां फल ताजें मेळटा असो म्हणटा तेन्ना हे मांडव्य ऋषीक मस्त कोप येता तेन्ना यमराया तो सांगता अरे हे कसल तुगेल न्याय तू यमराय इतले यमधर्मराय तू इतलं व्हड तुगेलें नांव आसा हे कसं न्याय केलं तुवें सांज चेरडाक कसं बुद्धी उरता सांज चेरड आसतना कसलें आमकां डिस्क्रिमिनेट पावर उरना कसं बरें कसं वायट म्हणून हे हांव इतलें सान एक मुय्येक मारिल खातीर तूं म्हाका इतलो व्हड शिक्षा दिली म्हणटा तेन्ना हे मस्त अन्याय सांज चेरडा आमी सांगता ती तांणी इतलं मुग्ध उरता ती प्रामाणीक उरता ती तांगेले मनांत केन्ना पाप उरना तांणी कसले की एक मस्तीन तूं केल्लो उरतलें तसल्यान तूं म्हाका इतलो व्हड शिक्षा दिले हे मस्त चुकीचें हे मस्त व्हड चूक केली तुवें हांव तुका शाप दिता म्हणटा तो शाप दिता तेन्ना तूं हे यमराजाले हे तुगेले हे पदवी वचून तूं पृथ्वींत वचून तूं एक शूद्राले तूं जन्म घेता म्हणटा तेन्ना अशी आमी पळयता ती महाभारतांत एक शूद्र स्त्रियेले तो जन्म घेता तो विधुर जावन जन्म येता जाल्यार मुखार वचून तो मस्त व्हड महान कार्य करता ते आमी मुखार पळोवया अशीच आमी सांगचे येना अरे आमी सांज चेडू आमी गोतना आमी प्रामाणीक आसा ती आमी कसले येना चुकून जाले म्हणचे येना एक पण कर्म केले की जाले ते एक नियम अशी आमी हे कसं म्हणटा ती ते प्रोग्रामड अशी करून दवन्स वळ्या हे केले की हे शिक्षा तयार उरता तशी आमी अशी लेक्चना रे म्हाका गोत नाशिल्ले हांव हे कर्मांतुल्यान एस्केप जाव येता म्हणून हे कर्मांतुल्यान केन्ना आमकां एस्केप जावचें जायना खंयचे वाटना हाका एस्केप जावचें आमी अशें पळोव येता की बर्ड्स पक्षी युजली तांणी कसं करता ती क्रिमी किटां खाता ती मुय्यां खाता ती केन्ना तेच पक्षी मरता तेन्ना कसं करता ती पुरा मुय्य ते तागे शरीर खावन काडता मुय कितलो व्हडा पक्षी कितलो व्हडा इतलो सान मुय एक पुरा ताजे शरीर खावन काडता एक टाइम आशिल्ले ते पक्षीले मुय्यां खावचे कडे अनेक टाइम आशिल्ले मुय्याक ते पक्षी खावचे तशीच आमी एक हे पळोव येता एक उज्जा काड्डी एक सान उज्जा काड्डी करच्या कितलो लाकूड लागता एक एक रुखाचे इतले सान एक काड्डी पुरो जाता ताका एक काड्डी करच्या जाल्यार तेच एक काड्डी न्हू आमी ते पुरा रूख इतलो व्हडलो रूख जळोव एक रूख न्ही केन्ना केन्ना कितलो रूख केन्ना केन्ना पुरा एक रान लासून वता उज्जेंत एक सान उज्जा काड्डीन कितलो व्हड हे प्रमाणाचे हे जाता तशीच हे कर्म अशी काम करता आता आमी सांगचे येना आमी गोतना आमकां कळना पण आमकां सांगचे येना हे केन्ना आमगे टाइम चेंज जाता केन्ना आमकां कर्म खंयचे रुपार येता आमकां सांगचे येना ते पक्षीचे आनी मुय्याचे आमी उदाहरणीन आमी शिकता ती आनी हे मॅच स्टिकाचे उज्जे काड्डीचे उदाहरणीन आमी शिकता ती एक टाइम आशिल्ले रुखाक हे करून उज्जे काड्डी केले तर उज्जे काड्डीचे काम ते रुखां जळयता तशी कर्म एक दुसरेक आमी संगाती कोणा कर्म केले परत परत आमगे जिवनांतू लायफ टायमांतू विंगड विंगड लायफ टायमांतू त्या मनशाल संगती मेळता उरता ती
ताजी मेथी आम्ही तांकां कर्माचें हें दिता ती तांणी आमकां घेता ती अशी जावन हें कर्मा सायकल आमगेलें चलता उरता. ताजे खातीर आमी कसं करता हे कर्मा सायकल चुकोवंक म्हणसर आमी हातूंतल्यान भायर येवप हे भायर येवचे उपाय आमी सोदता. केन्ना कसं युजली कसं जाता आम जिवनान कसं पूण एक कश्ट येता त्रास येता पयलीं आमी कसं करता ती दुसरे दोश दितात दुसरे कारण आमी हें करतात केन्ना आमकां कसले एक हें जालें अम्मा बापान आमकां शिकयना ना अम्मा बापान आमकां जाय आशिल्लें आमकां हें करच्या दिलें ना केन्ना केन्ना युजली आयज काल चेडूं तांगेले करियर तांगेले इंट्रस्ट आनी अम्मा बापा दोश दितात अरे आमी अम्मा बापान आमकां एनकरेज केलें ना आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली ना अम्मा बापा कसं की तोंदरे उरतले पयशे तोंदरे उरतले आनी कसं की तोंदरे उरतले जाल्यार आयचे यंग जनरेशन युजली तांणी कसले एका अम्मा बापा ब्लेम करतात केन्ना केन्ना आनी कोणाक आमी आमगेले नेबर्स उरो आमगेले आनी कोणी संगातीक जावं आमकां कसो त्रास जालो की अरे तागेल मितायले हागेल मितायले हागेल मितायले अल्टिमेटली खंय वता जस्ती जावन अरे देवान अशें केलें आमी देवाल भक्ती करता ती देवाले हें करता ती लोकांक केन्ना आमी कसले वायट केलें ना देवान अशें कसले केलें म्हगेले सांगते देवा दोश दितात तेच खातीर हे वट्ट उदाहरणेन आमी पळोवं येता की कसले आमी करता ती तेचे आमकां वापस येता आमी बरें केलें ती आमकां बरे परिणाम मेळटा आमी वायट केलें ती आमकां वायट परिणाम मेळटा हाजी कारणा कोणीय उरना ती ऑल आर इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ कर्मस आमच्या जिवनांत कोणीय आयला ते आमकां अम्मा बापा आयला ती मेळ्ळ्या ती दे आर ऑल्सो इन्स्ट्रुमेंट आमकां आनी कोणें चेडूं जाता ती मुखारी जाल्यार चेडूं बी आमगेले कर्म चेडूं बरें मेळना चेडूं आनी बरे वाटेर ना ती म्हण आसलेली दे आर ऑल्सो इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ अवर कर्म फाल्यां आमकां कसले कोणीय मेळटात आमगेल्या लायफांत कम अक्रॉस एनी पर्सन इट इज नॉट नो आमगेल्या लायफांत कसले आमकां तोंदरे हाडयता ती म्हण आसलेली दे आर नॉट द कॉज ऑफ अवर कर्म दे आर इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ अवर कर्म ताचे खातीर हे कर्म म्हळ्यार कसं न्ही हे कर्म म्हळ्यार अशी एक हें न्ही कर्म म्हळ्यार इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉ ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी केन्ना हे लॉ ऑफ कर्माक लॉ ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हण अर्थ करून घेता ती तेन्ना आमी ताका समर्पक जावन आमी ताची जबाबदारी घेता ती कळ्ळें आमकां केन्ना गोत उरता की अरे हें कर्म केलें रे हें आमकां मेळटलें एक साधारण जावन एटलिस्ट एक भारतांत एक एक संस्कृती आमकां सांधन दिल्ली उरता प्रत्येकल्याक गोत उरता बरें कसलें वायट कसलें एक कॉमन सेन्सान तू कळत होतं हा कसले व्हड शास्त्र पुराण वाचका व्हड स्कॉलर जावं हाजे आवश्यकता प्रत्येकल्या गोत उरता आपणेन फाल्स उलोवचें जाल्यारय फाल्स उलयता केन्ना केन्ना इंटेन्शनली फाल्स उलयता ती केन्ना केन्ना परिस्थिती येवन फाल्स उलयता कितलो हें करता ती आमी सांसान विशय आमी फाल्स उलयता अशें करून आमी कितलोटो अशी चूक करतात कितलोटो आमी गोत्त उरून बी आमी पाप करतात ताचे खातीर केन्ना आमी हें एक जबाबदारी म्हण केन्ना घेता ती तेन्ना आमी कॉन्शियस उरतात अलर्ट उरतात की ना हें म्हाका करचें ना हांव केल्लें ताजे रिजल्ट म्हाका भोगचो पडटा एम आय रेडी टू फेस दॅट एम आय रेडी टू एक्सेप्ट इट मे कम इन एनी फॉर्म इट मे कम इन एनी इंटेन्सिटी हांव रेडी आसवे ताका ते आमी प्रश्न करता आतां सपोज आमी आमी बॉम्बेन तूं म्हण येता बॉम्बेन ट्रेनान ट्रॅव्हल करतात कोण एकलो येता ट्रॅव्हल करता ताका टीसीन दिता ताका टिकेट खंय आसा म्हणून म्हणटा टिकेट खंयची टिकेट आतां सपोज तो नवीन आसा बॉम्बेन तुजे तो गोत्तू ना ट्रेन म्हळ्यार कसलें म्हणून अरे ट्रेनान तरी म्हाका कोणें टिकेट दिली ना म्हणटा अरे ट्रेनान टिकेट मेळना टिकेटा विंगडा कावंटर उरता स्टेशनान तूं टिकेट घेवका पडटा तो म्हणटा हांव ह्या सिटींत हांव नवीन आसा म्हाका गोत ना हें टिकेट कावंटरांत मेळटा म्हणून आमकां युजली आमी बसान ट्रॅव्हल करता ती बसान टिकेट मेळटा म्हणून तो सांगता ना म्हणल्यार रे म्हगेले चूक जालें म्हाका गोत ना म्हाका आज एक वच्चा दी म्हण सोड म्हण सोडतलो तो टीसी ना तूं आज फायन बर फाल्यां तूं कळोवन घेवन यो माहिती कर घेवन यो ती खंय टिकेट कावंटर आसा खंयची टिकेट कशी घेवचे तेन्ना तूं पक्का तूं कुडगास उरतलें की आनी मुखार हांवें टिकेट घेवन अशी वच्चें ना तशीच हें कर्म आमी केन्ना करता ती आमकां गोत उरका हाजी माहीत उरका वी कॅनॉट टेक एक्सक्यूज दॅट टू बी एस्केप फ्रॉम कर्म आमी केन्ना एक्सक्यूज घेवचे ना
आम्ही कर्म करता ती, पण प्रत्येक वेळा आमकां दिसता अरे हे एक आमकां माफी मेळ्ळें बरें आशिल्लें आनी ती एक एस्केप मेळ्ळें बरें आशिल्लें म्हूण. जाल्यार तशी जायना तें. कर्मा इज व्हेरी एक्युरेट. तेचे खातीर हे केन्ना आमकां जबाबदारी म्हण केन्ना घेता ती, तेन्ना आमी अलर्ट उरता ती, तेन्ना आमी हे कर्म हे करच्यान तूं विचार करून करतात. तशीच हे इन्स्टंट कर्मा बद्दल आमी थोडे स्टोरीज पळोवन ताजे उदाहरण आमी पळोवया हे इन्स्टंट कर्म कशी आमगेर प्रभाव करता म्हणून. राजा परीक्षित, श्रीमद भागवतांत तो येता परीक्षित महाराजाल काणी. परीक्षित महाराजाक कशी श्रिंगीन शाप दिले, कसले शाप दिले. परीक्षित महाराजान रान्नान तो ताणें बेट खेळचे गेले तेन्ना ताका भारी प्रकारान ताण येता. ताका खंयी उद्दां मेळना. थोडे वता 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 ताका एक आश्रम मेळटा, शिमिक ऋषीलो आश्रम. ते ऋषी ध्यानांत बशिल्लो आसता. तेन्ना तो सांगता म्हाका उद्दां ताण येयल्या, उद्दां दी हांव तुगेले बागलांत आयला म्हाका उद्दां दी म्हणून. हांव ओड्र आयो म्हाका ताण लागल्या उद्दां दी म्हणून. कितलो ताण हे केले रे तो शमीक ऋषी इतलो गाढ ध्यानांत उरतकी ताका कसलें कळना. तेन्ना राजा कोप येता, हांव एक रायो आगेल्या घरा बागला आयला हाणें स्वागत करता तें सोड म्हाका इतलो ताण लागल्या, म्हाका इतलो एमर्जन्सींत हांव आसा, म्हाका थोडे उद्दां दिवन मरे ताण सत्कार केलना. पण मस्त कोप येता. तेन्ना तो कसो करता, हा कसमपणी कर म्हाका हें कर का म्हणून थंय पडिल्लें ते एक मेल्लेलें दिवोड आसता, ते दिवोड तागेले गळे घालता आनी वता. मस्त कोप येता आनी तो वता. तो गेले नंतर कसो जाता, तागेले पूत आसा श्रिंगी ताका कळटा की म्हगेले बापसूक इतलो व्हड अपमान केलो हाणें म्हणून. हे अवमान हांव सैसूंक घेवचें ना. ब्राह्मण म्हळ्यार एक काही आमकां गौरव नावे सन्मान नावे, हे राय पुरा विसरून गेले म्हणून ताका शाप दिता. तूं म्हगेले बापसूक इतलो अवमान केले, तूं 7 दिवसां भितर तुगेलो मृत्यू जावन वता म्हणून. हांगा हे हाजेन आमी कसं उदाहरण कसं शीक येता. केन्ना केन्ना कशी जाता एक सान एक विशय हे काणकाय ते साधू जीव घेतील ना नवे ताका कसले मारले ना कसले त्रास हे केले ना जस्ट ते पडील एक मेल्लेले एक दिवोड तागेले आंगार घाल्ले. जाल्यार हे उदाहरण आमी पळोवं येता साधू लोकांक केन्ना आमी हे अपराध करता ते मस्त व्हड जाता. ताजे मस्त रिएक्शन मस्त व्हड आसा, व्हड जाता म्हण आमी पळोवं. तशीच नलकुवेरा आनी मणिग्रीवा. नलकुवेरा आनी मणिग्रीवा आनी कुबेराले चेडूं मस्त व्हडाचे चेडूं आमी पळयता ती केन्ना केन्ना तांकां लायफान वट्टू जाय आशिल्लें तें मेळटा आनी तांणी वायट जावन वतात. तांणी बुद्धिभ्रश्ट जावन वता तांगेली. एक दिवस न्हंयेन तो अशी क्रीड करता उरता ती बाकी स्त्रियां संगतीक तांणी क्रीड करता उरता ती क्रीड करता करता तांणी इतलें मदोन्मत जावन वता ती. तेन्ना नारद मुनी खंयच्यान थंय येता. ते नारद मुनी आयले वरे तांणी ताका एक सन्मान दिनात आनी ते इतलें न्हय तांणी उदकांत तांणी नग्न अवस्थांत तांणी क्रीड करता उरता ती. तेन्ना नारद मुनी हें पळोवन आनी मस्त व्हडा तेंचे चेडूं आनी पुरा वायट जावन गेल्या ती. हांकां कसमपणी एक वाटेर हाडका म्हूण तांकां शाप दिवचो होता. तुमकां हे नग्न अवस्था रे तुमकां न्हय हें करचें इतलो मजा येता न्ही तुम्ही नग्न अवस्थेन तूं उरा म्हणून तुम्ही हे पृथ्वी वचून तुम्ही वृक्ष जाया रूख जाया म्हणटात. रुखाक शिंया दिवस उरो धग्गा दिवस उरो वत उरो पावस उरो कसले उरो तांकां कसले एक आवरण नाशी तांकां नग्न अवस्था रे तांणी उरका पडटा. अशी कितले की हजारो हजारो वर्स तांणी ते अवस्थेन ते वृक्षांत उरता ती नलकुवेर आनी मणिग्रीव. तांकां राधानाथ स्वामी बी आमकां केन्ना सांगता ती तांगे प्रवचनांत आमी केन्ना यात्रेनी वता ती तीर्थक्षेत्र वता ती थंय तीर्थ स्नान आमी करता ती गंगा नदीन तो यमुना नदीन तो वेगवेगळ्या न्हंयेन तो आमी स्नान करता ती. तेन्ना तांणी सांगता ती हे न्हंय म्हळ्यार एक पवित्र स्थान केन्ना स्पेशली राधा कुंड श्याम कुंड वृंदावनांत आसा अशी खंय कुंडान तूं खंय न्हंयन तूं आमी स्नान करता ती तेन्ना हे एक पवित्र स्थान हांगा देवाल लील जाल्लें स्थान हे देवाल एक चरणामृत हाका आमी केन्ना देंवता ती एकदम आमी सन्मान गौरव हाजेन आमी देंवका आमगेले एक अहो भाग्य म्हणून न्हू ते भावनेन आमी देंवका आनी न्हंयत देंवता आसतना बी आमी सिदा तांकां पयलीं पांय घालना ती पयलीं आमी दंडवत करता ती नमस्कार करता ती
तांगेले एक आशीर्वाद घेता ती. आणि हे पवित्र न्हंय स्नान न्हंय म्हळ्यार हे एक फक्त उद्यान न्ही, हे एक ताजे अधिदेवते होते. ते अधिदेवतेक आम्ही सन्मान दिवका, तांगेले आशीर्वाद घेवका. त्यात नंतर आम्ही आमगेले गुरुक एक धन्यवाद अर्पण करका की आमके तांगेले हज्जेन आमकां आशीर्वादान हांगा येवचे आमगेले हे मेळ्ळे भाग्य मेळ्ळे म्हणून. त्यात नंतर आम्ही प्रणाम करता. त्यात नंतर आम्ही आचमन करता, आमगेले माथ्यार घालून घेवका आंगर घालता. तेन्ना आम्ही न्हंयेंत देवन स्नान करता. अशी एक पद्धती उरता. खंयची एक वस्तू हांगा आमगेल्या परिसरांत आसा, प्रत्येकाक आमी सन्मान दिवपा. ताची मागची एक एक अधिदेवते असता ती. ती एक उद्दा पळयल की हे एक बरी न्हंय पळयल की एक बरी उद्दाक म्हणलेकचे ना. एक व्हड पर्वत पळयल की हे बरी एक पर्वत फातराचे गुड्डो म्हणलेकचे ना. प्रत्येकाक एक सन्मान दिवपा आमकां. हे नलकोयर आणि मणिग्रीवाला उदाहरण आम्ही पळयले की तांकां कुडले कुडले तांकां कर्म मेळ्ळे, तांकां शाप मेळ्ळे. कुडले तांकां पृथ्वीर येवन तांकां रूख जावका पडलें. आमी पळोव येता ही इन्स्टंट कर्मा मे लूक व्हेरी हार्श. अरे एक इतले हे केले इतले व्हड शिक्षे, आणि एक दिवस न्ही तांकां रक्ष जावन कितले हजारो हजारो वर्स तांकां रावका पडलें. जाल्यार सांगिल्लें आसा इन्स्टंट कर्मा मे लूक हार्श बट ऑफन कॅरीज हिडन ग्रेस. देवाल कृप तागेलो अनुग्रह तांत आसा. तांगेले एक इतले मदोन्मत्त तांणी जाल्ले तांकां एक शिक्षे दिवचे आवश्यकता आशिल्ले. नारद मुनी एक शुद्ध भक्त, तांणी केन्ना हे पळयना ती आनी वडा तांची हांकां कसले हे करता, हांकां कसले हे करता हांगा हांकां अरा सोडो आनी हांकां उरो चलता एक दिवस माफी करया ना. तांणी कसो पळयता ती हे शरीर मेळ्ळे हे एक आमगेल भाग्य म्हणका. हांतू आमगेल देवाल सेवे करचे खातीर हे मेळ्ळे. आमगेल इंद्रिय तृप्ती करचे खातीर, आमगेल मनोरंजन करून आमगेल जीवन व्यर्थ करचे ना म्हण पाठ आमकां शिकोवचे तांणी प्रयत्न करता ती नारद मुनी हांगा. तांकां हे शिक्षे दिता ती. दॅट वॉज द हिडन ग्रेस. तेन्ना तांकां फक्त शिक्षे दिली ना, तांकां नलकुबेर आनी मणिग्रीवा तांकां कळ्ळें आपणाची चूक जाली व्हड म्हणून. बापरे इतलो व्हड शिक्षा आमी कशी अनुभवचे म्हणून आता आमकां काही उपाय ना. नारद मुनी पांय धरून तांणी माफी मागता ती आमकां कशी पुणी कर न्हू, हे चुकय आमी केन्ना असल पाप करना तेजे मुखारी म्हणून. तेन्ना नारद मुनी सांगतात सांगील शाप आमी वापस घेवचे ना. आता तुम्ही हे करा जाल्यार मुखार वचून तुमकां एक हे दिता, वरदान बी दिता. तुमकां कृष्णाल दर्शन मेळटले, कृष्णाल स्पर्श तुमकां मेळटले. तेन्ना तुमगेले उद्धार जातले म्हणून मुखार वचून नंद महाराज आले. तांगेले हांतू गार्डन हांतू तांकां वृक्ष जावचे तांकां हे मेळटा. तेन्ना तांकां कृष्ण येवन केन्ना कृष्णाले ते दामोदर लिलेंतू ते उखल तांकां येवन हे दोन्ही वृक्षाक तांणी हे दोन्ही नलकुबेर आनी मणिग्रीवाक तांणी मोक्ष दिता कृष्ण. तशीच शिशुपालाल उदाहरण आमी पळोव येता. शिशुपाल केन्ना राजसूय यज्ञ जाता युधिष्ठीर महाराजाले, तेन्ना युधिष्ठीर महाराजान कृष्णाक एक मुख्य अतिथी म्हणून ताका सन्मान करता. तांकां कसले तागे पाय धुवन हे करता, ताका सन्मान दिता, उडगर दिता, तागेले होगळशिता गुणगान करता. तेन्ना शिशुपालाक ते पळोवचे येना. अरे हो कृष्ण वे, हो कृष्ण क्षत्रिय बी न्ही, हो ब्राह्मण बी न्ही, हाका कसले इतले सन्मान. हो कृष्णान कितले गोपया संतीक ताणें कसले नाच केल्या, ताका कसले संस्कार ना. तो ग्वाल बाल जावन आशिल्लो, तागेले कसले एक मागशीचे कोणाक गोतना. कितले लोकांक ताण मान काडल्या, कितले लोकांक हे केल्या, असले लोकांक तुमी सन्मान दिता. तशें म्हणून एका नंतर एक कृष्णाक अपमान करता वता. जाल्यार शिशुपालाक एक वर आशिल्ले. तेगेले केन्ना जल्म येता शिशुपालाक तेन्ना कृष्णान ताका उबारिल्ले. तेन्ना कृष्णान ताका एक्चुअली मस्त भूज उरता ती शिशुपालाक. तेन्ना कृष्ण उबारले तेन्ना ते पुरो भूज वता, 2 भूज मात्र तागेले उरता. तेन्ना सांगिल्ले उरता की कोणाल स्पर्शान हागेले भूज वता पळय तोच मनुष्य हागेले मृत्यूच कारण जाता म्हणून. तेन्ना हांव सुख मस्त चिंता जाता. ती राखून उरता की हाणे केन्ना कृष्णाक कसले हे करचे ना म्हणून. जाल्यार हे वेळार
हे कितलीकी वर्सां हे जाल्ले हे राजसूया हाजे वेळार तो कृष्णाक अपमान करता वता कृष्ण सहन करून वता जाल्यार केन्ना तो 100 टाइम तागेले हे जाता तेन्ना कृष्ण तागेले चक्र सोन तागेले गळ कापून सोडता. हाजी उदाहरणेन आमी कसं शिकयता मर्सी हॅज लिमिट्स. कृष्णान ताणें 100 अपराध कर वरेन ताका माफ केलें कसं म्हळ्यार आवसुयेक ताणें उत्तर दिलें तागेलें रक्षण करता म्हणून जाल्यार ताणें लिमिट क्रॉस केलें. ताणें वाचून उरत आशिल्लें ताणें लिमिट केन्ना क्रॉस केलें ताणें कर्मा एक्ट्स इमिडिएटली. देवाल कृपी बी मेळटा म्हळ्यार ताका बी एक लिमिटेशन उरता. आमी ते लिमिट केन्ना क्रॉस करता ती तेन्ना आमकां तें फल भोगचें उरता. तदनंतर सुदामा ब्राह्मणाला पळोव येता कितलें चंद उदाहरण हा इतलो गरीब आशिल्लो एक गरीब हातू तो हे जाल्लो ताका एक तागेले परिवाराक एक पोषण करचें तागेलें साध्य जायना आहार ताका जेवण एक समज 2 टायमां जेवण दिवं तितलें तागेलें हें नाशिल्लें थंय हांगा भिक्षा मागून तो संवसार करता आशिल्लो. अशी पळोवन पळोवन तागेली बायल एक दिवस सांगता अरे आमगेले इतलो कश्ट आसा आमगेले पुण्य आमगेले चेडूं पळय सांत तांणी तांके कसले खावचे समज 2 जेवण तांकां मेळना आमकां भिक्षेंत बी कसले मेळना कसले पुणी कर म्हूण तेन्ना एक दिवस सांगता तूं केन्ना म्हाका तुगेले मित्राले काणी सांगता उरता कृष्णाले अरे कृष्णान अशें केलें कृष्णान तशें केलें म्हणून आतां तरी व्हड राय जाला तो द्वारकाधीश जाला कसले म्हळ्यार सुदामा केन्ना ते गुरुकुला आशिल्ले तेन्ना तांणे ल्हान आसतना कसो लील जाल्ले कृष्णाले मित्रताचे ते अनुभव केन्ना बायलेले सांगूंक येता उरता. तेन्ना ते दिवस बायल सांगता की आतां तरी व्हड राय जाला तो तागेले वचून कसमपणी मदत घे म्हणटा तेन्ना तो सांगता अरे हांव कशी मदत घेवचें केन्ना आमगेले मित्रता तांतू ओटो हाडचे ना आमी एक व्यवहार करचे ना म्हणून मित्रता जावन उरका म्हणटा तेन्ना ना एक पण तूं वचून प्रयत्न करून पळय कृष्ण इतलं करुणा निदान आसा कसमपणी मदत करता तूं वचून तरी प्रयत्न करा म्हणटा तेन्ना सुदामा लागता अरे हांव वचून कृष्णाल दर्शन जातलें म्हगेलें कृष्णाल मेळचें उलोवचें मेळटलें कितलो अनुभव म्हाका मेळटले वत हांव म्हण वता जाल्यार तागेलें इंटेन्शन केन्ना उरना कृष्णाले विचारका कसले मागका म्हणून जाल्यार केन्ना थंय वता कृष्ण प्रेमान ताका पटोवंक येता हो इतलो गरीब तागेले वस्त्र वरें पिंजून उरता कितले दिवस तो चमकून गेल्लो उरता आंग पुरो धुळीन बुड्डील उरता जाल्यार ते कृष्ण विचार करना हे म्हगेले मित्र आयलो म्हण ताका पटोवन घेता इतलो प्रेम दिता ताका ताका तागेले पांय धुयता ताका बरें करून हे 56 भोग तो रुक्मिणी सत्यभामा उठ्ठू तागेले राणी मेळून ताका बरें बरें भोग करता ती रुक्मिणी स्वता वार घालता मोठ्ठू पळोवन तो इतलो भाव विभोर जावन वता की कृष्ण इतलो व्हडलो राय तागेले अरमने अशी पळयता पळयता ताका चक्कर येता त्यान म्हणून केन्ना हांव म्हगेल्या जिवमानान पळयलें ना इतलो वैभोगांत आसा जाल्यार एक इतलो तुच्छ म्हगेले एक मित्रता ताणें दवन घेतली न्ही इतलो प्रेम आनीक ताणें तागेल्यांत आसा न्ही म्हणून इतलो खोशी जाता तो तागेले मेळटा ते चेडूपणाचो टो कसो सान आसतना तांगेले गुरुकुलाचे काणी तांगेले पुरो तांणी उडगास करून घेता ती भारी खोशी जाता कितले ते ओटू हे कृष्णान मेळ्ळे इतलो खोशी जाता ताका कडेरी तो वतना खाली हातान वतना थोडे फोव बांदून घेवन वता कृष्णा कसं दिवचे अप्रूप इतलो वर्सां नंतर मेळता आसा कसमपणी दिवं का म्हणून तेन्ना ते कृष्णाक तो दिना ताका ते तागेले वैभव पळोवन अरे हे सुक्क फोव कृष्णाक कशी खावचे म्हणून कडे कृष्णाक तशी बी कळटा झोमून घेवन कृष्ण खाता तशीच तो वापस येता तो ताका विसरून वता ताका कसले मागच्या गेल्लो म्हण तो इतले खुशीन उरता इतले वर्सां नंतर आपणेले मित्राक मेळ्ळो हांव इतलें बरें करून आमगेले दोग लोकां भितर हें जालें आनीक ताणें इतलो प्रेम दवरल्या म्हगेले वयरी इतलो विश्वास दवरल्या म्हण म्हगेली इतलो परिस्थितींत आसल्यार म्हाका ताणें स्विकार केल्या म्हण इतलो खुशीन उरता जाल्यार हांव कसो जाता हांव घरा आयली की तागेले एक सान गुडिसोल आशिल्ली एक व्हड महल जावन वता तेची आसा कसो हांव तो शिकयता सिन्सियर डिवोशन ब्रिंग्स इमिडिएट ब्लेसिंग्स इवन विथआउट आस्किंग आमी विचार नाशी वरे ताजी फल आमकां मेळटा आमी केन्ना आमगेली भक्ती आमी सिन्सियरली करता ती प्रामाणीक जावन करता ती आमी कसले देवाले मागका म्हणना अरे हांव गरीब आसा म्हाका
कसले पैसे दी, मग बरे जॉब कर, मग थोडे संपत दी, मग बरे घर दी, बरे गाडी दी, कसले मागका म्हण देवाला प्रीती दाखले देव आपण आप स्वतःक दिवन सोड सुद्धा मग तशी केले देवान इतले एक थोडे एक मुष्टी फोवा खातीर देवान आपणे कृष्णान स्वतः तक दिले तशीच अनेक एक अजामिळाल सुंदर उदाहरण असा अजामिळ एक बरे ब्राह्मण आशिल्लो शुद्ध एक ब्राह्मण परिवारांत आशिल्लो जाल्यार एक वेश्येले संगांत येवन एक वेश्येक आकर्षित जावन ताणें पुरा तागेले ब्राह्मणत्व काडून घेतलें पुरा ताणें एक वेश्येक आतां तिगेले संगती उरता म्हण नंतर तिगेले ताणें तिगेले पालन पोषण पळोवका तिगेले हे पळोवका खर्च पुरा पळोवका केन्ना तो वेश्येल संगांत आयलो तागेले ब्राह्मणाचे पुरा गेले कोणी ब्राह्मण ताका पूजे पुनस्कार आपयना ती दक्षिण दिना ती तागेले कसले धन संपादने ना जाले तो वेश्येक कशी हे करतले तदनंतर ताका 10 चेडूं जाले तो कशी तागेले परिवाराक हे करतले तेन्ना ताणें दरोडे चोरी हे ते वटू करचे सुरू केले अशें करून तागेले पाप वाडता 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 गेले जाल्यार तागेले मरण कालाक कसो जाले तागेले तागेले धाकलो चेडो कोण उरता ताका नारायण म्हण नांव दिलें उरता वो नारायण तो मोगाच तागेलो तो कितलो मरणशय्यान तो आशिल्लो तो कितलो त्रास जाता आशिल्ले तो नारायण नारायण नारायणाका आपयत आशिल्लो जाल्यार तागेले उद्देश ना आशिल्ले जे नारायण देवाक ताणें स्मरण केलें ताणें देवाक स्मरण केलें नाशिल्लें तागेले पुत्त आपयले ताका दूख तडूंक घेनाशिल्लें जायनाशिल्लें ताका एक भंय आशिल्ले यो आतां मरण येता म्हाका कसं करचें कोणी पुणी आमी आपयता न्ही कोणा आमकां त्रास आसले रे तशी ताणें पुत्त आपयलें आशिल्लें जाल्यार तागेलें कसन जालें ताका विष्णू दूत आयले ते उडले आनी यमदूताक तांणी स्टॉप केलें व्हरच्याक ताका आनी ताका एक जीवन दान लायफ टायम ताका दानांत मेळ्ळें एक नाव घेतील खातीर देवान एक लायफ टायम ताका दिलें ते लायफ टायमान तूं ताणें कसं केलें तें महत्वाचें ताणें वचून ऋषिकेश हरिद्वारा वचून तागेले पुरा देवाल भक्तींत इतलो हें जालो आनी तागेले ताका मोक्ष प्राप्त जालो हांगा तो आमकां कसो शिकच्या मेळटा इवन एक्सिडेंटल रिमेंबरन्स ऑफ द लॉर्ड कॅन प्रोड्यूस इन्स्टंट स्पिरिच्युअल बेनिफिट एक सान बी आतां अशी सांगिल्लें आसा आमी केन्ना केन्ना आमी वता ती आमी तिलक लायता कंठी माळ उरता लोक हरे कृष्ण म्हण अशी मजा करून बी तांणी आमी हें करता ती जाल्यार बी तांतू बी तांकां बरें फल मेळटा म्हण सांगिल्लें आसा हे नारायण यजा म्हणल्यार उदाहरण आमी पळोवं येता अकस्मात जावन आमी देवाल इंटेन्शनली नाव घेतलें ना अकस्मात जावन नाव घेतलें तकी ताजे फल कितलो व्हड मेळटा आमी पळोवं येता आता आमी डिलेड कर्मा बद्दल थोडे काणी आमी आयकुया धृतराष्ट्राल एक व्हड उदाहरण आसा महाभारतांत धृतराष्ट्रान कसं केल्लें धृतराष्ट्र राय आशिल्लो जाल्यार तागेले बापसूल मालगड पूत आशिल्लो ताका राय जावचे एक अधिकार आशिल्लो जाल्यार तो कुरुड आशिल्ली ती ताका एक योग्यते ना आशिल्ली ते योग्यतेन तो भायर जालो तेन्ना ताका तागेलो धाकलो भाव पांडूक राज केलो तेन्ना धरून ताका मस्त भारी दुःख जालें कोप आयले की हांव राज जावचो आशिल्लो हो पांडू कशी राज जालो म्हण जाल्यार कसले दुसरे वाट नाशिल्ले ताका कारण दिवचें जायनाशिल्लें की म्हाका राज कर म्हणून तो कोरड आशिल्लो तो योग्यते नाशिल्लो तागेली तशीच तदनंतर पांडू केन्ना तो तो शाप मेळता ताका पांडू हें पुरा डिटेलान आमी वचचें जायना स्टोरी आमकां टायम कमी आसा पांडू केन्ना शाप मेळता तेन्ना तो पुरा सिंहासन सोडून ताका धृतराष्ट्रा सोडून दिवन तो रानां वता तपस्या करच्याक तागेलें जीवन मुखार हें करच्याक तेन्ना हांगा धृतराष्ट्राका राज जाता राय जाता जाल्यार ताका एक नमून कोपसो हांव अधिकारान म्हाका राय जावचें आशिल्लें आतां म्हाका मेळना म्हगेलें चेडूं पुणी फल्लेक राय जावपा मुखार सिंहासन तांकां मेळपा जाल्यार तांतू बी कसो जाता कुंती पुत्र युधिष्ठिराल पयलो जन्म जाता तो मालगड पूत जाता त्यानंतर दुर्योधनान जन्म नंतर जाता तेच खातीर दुर्योधना ते बी चान्स वता तागेले पुताक की सिंहासन मेळचें अरे हांत बी म्हागेलें हें चुकलें म्हणून केन्ना दुर्योधन व्हड जाता तागेल्यान बी हे म्हणटा हे भावने तागेल्यान तो इतलो विश भावने येता तागेल्यान तो की ताका राज जावका म्हणून हे खंयच्यान येता खंय ना खंय सटल वेन तो धृतराष्ट्राल हांतून ताका येता
धृतराष्ट्रानं केन्ना डायरेक्टली जावन हे पांडव लोकांक हार्म केलें ना ताणें. जाल्यार ही सायलेंटली ही अप्रूव्ड दुर्योधनास क्रुएल्टी. दुर्योधनाला हे क्रूरते ताणें प्रत्येकाक दुर्योधनान कितले ताणें त्रास दिले पांडव लोकांक. ताणें भीमाक विष दिवन मान काडचे पळयले. गॅम्बलिंग मॅचान तो तांकां पुरा तांकां गुलाम करून सोडले. तांगे मोठो आस्ती तांगेले हे घेवन नंतर द्रौपदीक वस्त्रापहरण करून अपमान केले. तदनंतर तांगेल महलाक तांकां उज्ज लावन तांकां मान काडचे पळयले. तदनंतर तांकां वनवास तांकां वचपाक पडलें. इतलो तूं केले नंतर भी कसं जालें हातूं धृतराष्ट्राल हात आशिल्ले जाल्यार एद्रा दाखोवंक दितलें ना धृतराष्ट्राने. ताणें डायरेक्टली तांकां कसं नाही केलें. पण दुर्योधन कसं करता तांतू ताणें स्वीकृती दिली ताका. तो राय आशिल्लो तागेले जबाबदार आशिल्ले आनी बापूस आशिल्लो मेन म्हळ्यार पुत्ता करेक्ट करचे जाल्यार ताणें तें केलें. ताणें वट्टो हातूं ताका स्वीकृती दिली. जाल्यार मस्त वर्स वरें ताणें हें राज जावन ते एन्जॉय केलें. पुरा राजमहालाचे कम्फर्ट्स तो राय जावन ताणें अधिकार हे केले. जाल्यार इमिडिएटली ताका कसले मेळना तेचे पयलें. जाल्यार मस्त वर्सां नंतर केन्ना कुरुक्षेत्र वार जाता युद्ध जाता तेन्ना पुरा ते तागेले पुरा 100 चेडूं तांतू मरतात. आनी तागेले राज्य वता तागेले सिंहासन वता तागेले कसन प्रेस्टीज आसा ते पुरा वता वट्टू तागेले स्वता ते तागेले महल बी ताका सोडका पडले. हांत आमकां कसं शिकच्या मेळटा. कर्म ऑल्सो एक्ट्स ऑन इनएक्शन सायलेंट कन्सेंट. आनी धृतराष्ट्रान कसं केलें ताणें स्वता जावन कसले त्रास दिले पण पुत्ताक पुरा सायलेंट कन्सेंट दिले. प्रत्येकान ताणें स्वीकृती दिली हा कर म्हण अशी. जाल्यार रिएक्शन मे वेट बट इट नेवर फॉरगेट्स. कर्म केन्ना विसरून वतना. ते रिएक्शन डिले जातुरतले पण ते आमकां मेळटाचे. तशी अश्वत्थामाल उदाहरण आमी पळोवं येता की अश्वत्थामान पांडवाले 5 चेडूं निद्दील आसतना ताणें मान काडलें. तांगेले कसले चूक नाशी कसले कारण नाशी ताणें रात्री निद्दील तेन्ना मान काडले. अगदी एग्रेसर म्हणटात भगवद्गीतेन ते दिल्या 6 टायप्स ऑफ एग्रेसर्स. कारण नाशी अशी अटॅक करून मान काडले. जाल्यार बी द्रौपदी सांगता अर्जुनाक तांकां मान काडनाका. तो अश्वत्थामा हांव सुख एकलो पोतू हांव पळयलें म्हगेले अनुभवात 5 चेडूं हांवें काण घेतल्या तिका एकलो पोतू तिका आनी कोणें आधार ना. तेन्ना द्रोणाचार्याल बी मृत्यू जाल्लो उरता कोणी आधार ना तिका. तिगेल पळोवन आनी तो ब्राह्मणाल पोतो आनी तितलेच न्ही तुमगेल गुरू आसा ते सन्मानपुणी ताका ते गौरवपुणी दवरा ताका वाचून उरा म्हणटा. तेन्ना हांगा आमी पळोवं येता कसं जालें. सो ही एस्केप्ड इमिडिएट डेथ. ताका अर्जुनान जाय जाल्यार कुडले मारत आशिल्ले मारचे अधिकार बी आशिल्ले आनी अर्जुनाक ताजेन कसले कर्म बी मेळनाशिल्ले. जाल्यार म्हळ्यार ते भगवद्गीतेन तो सांगले अग्रेसर आसा ती तांकां कुडले मान बी काडयतले तांकां अशी बिकॉज अर्जुन इज अ क्षत्रिय ताका अधिकार आशिल्ले ताका मारचे. जाल्यार ही एस्केप्ड इमिडिएट डेथ बट कंटिन्यू टू लिव. कशी कृष्णान ताका शाप दिले. कृष्णान ताका शाप दिले की तू आतां हांग उरचें ना हांगच्यान तू पुरा रान्ना वचका आनी तुगेल पुरा जीव मान रान्नान तू काडका. ते रान्नान तितले न्ही तागेले ते निडला आशिल्ले ते मणी बी काण घेतले. ताका रान्ना वता तो कितले नमुने रोग येता ती कितले दुखी कितले त्रास तो वळवळता आनी कोणी ना तागेले परिवार ना कोणी ना बंधू बळग ना. रान्नान एकलोच भटकता उरता. इतलो लोनलीनेस जाता ताका. इट वॉज अनसेपरेबल पेन. इतले कश्ट आशिल्ले हाजेकिंत मरण बरें म्हण म्हाका ताका दिसलें की म्हाका कुडले मान काडले बरें आशिल्ले. कितले हिंस जाता म्हण ताका. हांचेन आमी कसो उदाहरण शिकचे येता. एस्केपिंग इन्स्टंट कर्मा पनिशमेंट इन्स्टंट पनिशमेंट डजंट मीन एस्केप फ्रॉम कर्मा. आम कसले एक पनिशमेंट आम चुकोवंक घेतले अश्वत्थामान अरे आमगेले पनिशमेंट चुकोवंक घेतले म्हण हाजे अर्थ हे न्ही आमगेले कर्माक रिएक्शन गेले म्हण न्ही. कर्मा इज इनएविटेबल may not be always immediate. Delay doesn't mean denial. आमकां थोडे वेळ जाले विलंब जाले ताजे अर्थ न्ही अरे कर्मा फल आमी चुकोवन घेतले. ताचे खातीर केन्ना केन्ना भगवद्गीते हातू जेवो जर्नी ऑफ सेल्फ डिस्कवरी कोर्स सांगतो आमी आयकता ती
वाय बॅड थिंग्स हॅपन टू गुड पीपल केन्ना बरे लोक वायट जाता आणि वायट लोकांक केन्ना पडयले तांणी मस्त लोक आमी अशे अनुभव उरता अरे तो अशें करता तशें करता हा तो लंच घेता लोकांक त्रास दिता तशें करता अशें करता जाल्यार तो पळयता फ्लरिश करता आसा तागेले भरपूर पयशे आसा सुखान आसा गाडी घेवन भोंवता खोशी आसा ताकोटू बरें जाता आसा न्हंक लेखता ती जाल्यार आमी लेखा की हे डिलेड कर्म म्हण तेन्ना आमकां लेख कसले म्हळ्यार केन्ना केन्नाची आमी गांवांत आनी पळयता ती खंय तोटांत आनी कळे कळे जाता उरता ते कळे काडता उरका पडता अशें न्ही की एक पण कळे काडले वट्टू क्लीन केले ते माती वट्टू क्लीन उरता म्हणून ना परत परत ते येता उरता पावस पडले की आनी येता ते कसले येता ते काडटा ते तांणी तरी पण कसले येता कसले म्हळ्यार ताजी मुळां बी उरता नाजाल्यार ताजी रूट सान उरता ते केन्ना झाड काडटा की मुळां ते बी आशिल्ले खातीर कसो जाता केन्ना अनुकूल परिस्थिती येता ते पावस येता खत पडता आणि परत ते वयर येता तशीच हे डिलेड कर्म दिशाक आमकां दिसतले अरे ते मनशान कितलं पाप केल्या कितले हे केल्या आता कसले जाल ना म्हणून जाल्यार तेन्ना आमी लेखा ते मातये मुळां आशिल्ली बी म्हण मातये मुळान ते बी उरता ताकेन अनुकूल परिस्थिती येता ते वयर येता तशीच ही रिएक्शन the reactions wait for the right time, right place, right consciousness. तशीच परफेक्ट टाइम पळयता रिएक्शनचो अश्वत्थामा हांतू आमी उदाहरण पळयले ताका ताणें केल्ले भितर ताका इमिडिएटली मारल्यार तागेले कर्म जावनच आशिल्ले जाल्यार तागेले अपराध इतलो घोर आशिल्ले की ताका ते इजी देवान ताका इजी हे डेथ दिल ना ताका इतलं वळवळान ताका हे करका पडलें कसले म्हळ्यार ताणें निद्दिल्ले ते चेडूआंक ताणें मान काडिल्ले ताचे खातीर ताका इतले कष्ट भोगका पडले आता ह्या वट्टू उदाहरण आमकां कसो शिकचा मेळटा पळयले रे कर्म इतलं क्रूर वे केन्ना केन्ना आतां मांडव्य ऋषीले एक उदाहरण आमी पळोवं येता तागेली चूक नाशिल्ले अश्वत्थामाल पूण व्हड चूक आशिल्ली मांडव्य ऋषी असो लोक पूण काही चूक उर ना इतलो व्हड चूक नाही आशिल्ले तागेले परीक्षित महाराज जाले इतलं व्हड हे नाशिल्ले जाल्यार इतलं व्हड घोर ताका हे रिएक्शन मेळ्ळे इज कर्म क्रुएल नाही कर्म क्रूर नाही इट इज एज्युकेशनल हे आमकां एक शिक्षण दिता की पळय हे केले रे अशी जाता म्हणून आमकां एक हे जाता कर्म इज लायक अवर टीचर आमकां एक शिक्षण दिता की हे न्हय हे करचे ना तो हे उडगास दवरता आमकां स्कुलान तो आमकां वता आसात टिचर्सांनी आमकां शिक्षा दिता ती कसले होमवर्क करना जाल्यार आमकां हे करता ती आमकां आनीक बरें शिकता ती न्हय कसले एक जास्ती आमकां पनिशमेंट दिता ती तेन्ना कसले म्हळ्यार तूं कायमचे उडगास दवरका हे केन्ना करचें ना तशीच हे कर्म आसा अशीच आसा इट इज नॉट अ क्रुएल इट्स अ टीचर इट्स नॉट एन एनिमी इट्स अवर हे आमकां वेल विशर म्हणटा कर आमी सम हाजेर घेतले रे हे कर्मास आमगेल वेल विशर म्हळ्यार देवाले एक कृष्णाले एक उद्देश कसले आमी इतलं भटकता आसा ती हे 84 लाख योनी तो आमी एक जन्मानंतर अनेक जन्मानंतर अनेक जन्मानंतर जन्म घेता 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 इतलं मार खाता आसा तेमी इतलं कर्म करता ती तागेले फल घेता जाल्यारय आमी बुद्धी येना आमकां तरी पण एक खंयची तरेन हांकां घासून घासून काडका आनी हांकां सम करता म्हळ्यार एक उद्देश उरता आमकां टाइम कमी आसा थोडे आमी स्किप करया आता पांडवालान तू आमी ते हे कर्मांतुल्यान एस्केप जावचे कशे आमी अशी लेखचे ना की आमी भक्त आसा ती आमी जप करता ती हे करता ती आमी कसले एक सान चूक केले ती काही हे ना म्हण आता मांडव्य ऋषीले उदाहरण पळयले सान आसतना ताणें एक मुई एक तणान हे केल्ले म्हण तशें आमी पळयले आमी कितले मुयये मान काडटा ती दिवसाक आमकां कसले भायर मुई आयले की उदकान धुवन सोडटा ती वल्ल्यान अशी पुसून काडून सोडतात इतले की 100 मुई मन करतात स्पेशली किचनांत आमी लेडीज केन्ना कॉक्रोचेस येता ती जर येता ती
एक जरलं पळेल की आम्ही फुसफुसकान स्प्रे करून सोडतात. आम्ही ते पळय ना ती की अरे इतलं वळवळता असं त्यात जरलं वळवळ वळवळ मरता म्हणून ते आम्ही दिसता ती एक सांज जीव होता कसं फरक पडता म्हणून कशी आम्ही आमगेले शरीराक आम्ही प्रेम करता ती आमगेल परिवारा सांगती प्रेम करता ती आम परिवाराला सांगती उरता आमगेल जीव म्हणा आम खोड कशी आम प्रेम कशी तशीच प्रत्येक जीवाक बी एक मुई एक बी तागेल जीव म्हणा ताक प्रेम उरता तागेल परिवार म्हणा तागेल ओन उरता ते बी आमगेले इतले सेन्सिटिव्ह आम्ही उरका म्हणून ते हे कर्म सायकलान तो कशे भायर येवचले आता आमी इतलो तो उदाहरण येता आमी पळयले खंयचे खंयचे रुपार आम कर्म येता इन्स्टंट कर्मा डिलेड कर्मा आमी पळयले इतलो तो व्हड हे आसवे कर्म सिद्धांत म्हणले कर्मा नियम म्हणले कशे हे हाजेन हे करचे भारी कष्ट मोहे म्हण जाल्यार भगवद्गीतेन सांगिल्लें आसा ओनली भक्ती कॅन स्टॉप दिस सायकल ऑफ कर्म हे कर्मात सायकल स्टॉप कर का म्हण असलेली एक भक्ती कर मात्र आम्ही हे करायचो बाकी लोक लेखता ती अरे आम्ही पुण्य काम जनसामान्य आम्ही लेखता ती लोक तीर्थयात्रे वता ती खंय खंय होली प्लेस संतांनी स्नान करता ती आणि विंगड दर्शन करता ती नवे कसले पुण्य कार्य करता ती खंय तांणी दान धर्म करता ती गरिबांक दान दिता ती खंय खंय कसले सांगणी करून घेता ती कसले दिता ती डोनेशन्स दिता ती हांव म्हणटा पुण्य काम झालं हे भक्ती जाली लोक लागता ती अरे हांव पुण्य काम केलें हांव पाप केले वतले आमगेले म्हण पाप धुवन वतले म्हण जाल्यार रूप गोस्वामी तांणी आनी सांगता ती एक हांतो नेक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शन शिक्षामृतान तांणी सांगता ती असलो तो कार्य कशी हे म्हणटू कशी एक हस्ती कसं करता हस्ती न्हंयत वचून न्हाता न्हंयत वचून न्हावन पुरा धुळी माती बरे करून क्लीन करून न्हावन येता चक करून उदक घाल घाल सोंडीन उदक घाल घाल चक करून न्हावन येता जाल्यार न्हावन भायर आयल की न्हंयतुल्यान भायर आयल की कसं करते ते आंग वल्ले आंग ताका आवड वल्ली जाली की ते सुकूंक येवका कुडले म्हणून पुरा सोंडलान माती काडून पुरा माती आंगार घालून तेन्ना रूप गोस्वामी सांगता ते असले स्नान कसल उपयोग म्हण तशीच असल कर्म आम्ही पुण्य कर्म अशी कर न्हू आणि आमगेल पाप कर्म करचकाना आम्ही चुकयना ती आम्ही विंगड पुण्य क्षेत्रा वता ती थंय दान धर्म करता ती पण वापस घरा आयल्या नंतर आमगेले तेच काम आमगेले नॉन व्हेज खावचे की सोर पिवचे की हे करचे की लोक राबयना ते पुरा धनी लेखता ती हांव तू केल्ले पाप एक वळ वताले धुवन वता आमी गंगा न्हंयत न्हाली की पुरा धुवन वता म्हण अशी लेखता ती जाल्यार कृष्णान देवा लॅक मुळे कशी उरता हे पुण्य असे अकाउंट इज डिफरंट अँड पापाचे अकाउंट इज विंगड उरता आम्ही पुण्य केले ताका फल मेळटा पाप केले बी ताका फल मेळटा जाल्यार आम्ही पाप केले फल पुण्य फलाक हे करून घेवचें जायना पुण्य फलान ते पाप धुवन घेवचें आमगेले केन्ना जावं ते विंगड ते लेक्काचारू विंगड उरतच आम्ही पुण्य कार्य केले कसं नाही आमकां बरे बरे जन्म मेळटले बरे बरे स्वर्गाक बी वचूं मेळटले कितले की वर्स बरे सुख समृद्धी थंय उरतले जाल्यार शास्त्रांत कितले की उदाहरण आसा इवन गंधर्व इवन देवतागण तांणी तांगेले थंय बी डिग्रेड जावन ते कर्मान बसून तांणी तांगेले कर्म हे जाले की तांणी वापस येता तेन्ना नारद मुनी तांणी उपभरणा केन्ना गंधर्व आशिल्ले तांकां बी शाप मेळ्ळो तांकां हांगा पृथ्वीर येवन तांकां मनुष्य जन्म घेवन कितले तांगेले हे करून घेवका पडलें अशी कितले शास्त्रांत उदाहरण आसा ती कोणी बी हे कर्मान तुलेन एस्केप जावचे जायना आमी स्वर्ग लोका गेल्यार बी हे कर्मान तुलेन एस्केप जावचे जायना जाल्यार एक मार्ग आसा आमकां हे कर्मान तुलेन भायर येवका जाल्यार भगवद्गीतेन तो 18 अध्यायान तो कृष्ण भारी एक प्रेमान सांगता हे जिवा वयर तांकां प्रेम येता हे जिवा वयर तांकां दय येता इतले तांणी इतले 84 लाख स्पेसीन वचून बी तांकां एक मनुष्य जन्म मेळ्ळा तांतू बी तांणी व्यर्थ करता आसत न्हू म्हणून तांकां एक घोषणा करता देव सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः तुम्ही ಒಟ್ಟು धर्म सोडा आणि मक्क शरणागत जाय मेगेल आश्रय घेया हांव तुमकां रक्षण करता हांव तुमकां पुरा पापान तुलेन हांव भायर काडता आणि तुमकां मोक्ष दिता म्हणून कृष्ण सांगता हे कृष्णाल आश्वासन हे बी कृष्णान
करून दाखयलें. हें उदाहरण कितलोटो उदाहरण आहे ना, हे करून दाखयलें. इवन गजेंद्र मोक्ष, गजेंद्र तो गजेंद्र एक पशु आशिल्लो, तांतू अरे तान देवाल नांव घेतलें की, तान देवाल शरण गेले की तो देवान कृष्णान ताका मोक्ष दिता. तशीच देव सांगता तू सरेंडर सरेंडर सरेंडर. भगवद्गीतेन प्रत्येकान सांगला. भगवद्गीतेन बरी तुम्ही जप करा, बरी तुम्ही कीर्तन करा, तुम्ही प्रवचन ऐकया, विल गो बॅक टू गॉड. म्हणना ती यू सरेंडर, डू इट विथ फुल सरेंडर. अर्जुनाक सांगता यू सरेंडर, डू इट विथ युअर सरेंडर. केन्ना पसून अर्जुन पुरा तरेन सरेंडर जायना तेदो पसून कृष्ण ताका खंयचे इन्स्ट्रक्शन दिना. केन्ना अर्जुन सांगता जालो हांव मेगेल पुरा आतां अंधकार गेले, मेगेल पुरा संदेह आतां क्लियर जाले, हांव तुगेल शिष्य, हांव तू पुरा शरणागत जाता, म्हाका कसं करता मुखारी सांग म्हणटा. तेन्ना कृष्ण ताका सांगता तू क्षत्रिय, तू युद्ध कर, हें तुगेल ड्युटी कर्तव्य युद्ध करचें म्हणून. तेन्ना कृष्णान सांगिल वरी तो आयकता. तशीच कृष्ण हांकां आमकां एक अवकाश दिता, घेया भक्ती करप. भक्ती कर म्हळ्यार कशी आमकां प्रभुपाद स्वामीले एक व्हड एक आमगेल वरी एक भाग्य म्हणत तांणी आमकां कृष्ण भावनामृत संघ करून एक आमगेले एक रक्षण केलें, आमकां कर्मा बंधनांतुले मुक्त जावच्याक आमकां एक अवकाश दिले. आतां पांडव लोकांले एक उदाहरण तो आमी पळोवं येता. कृष्णान हे हे सर्व धर्मान परित्यज हे तांणी प्रूव केले कृष्णान. केन्ना पांडव लोक द्रौपदी वस्त्रापहरण जाले, कृष्ण पर्सनली आयल ना, जाल्यार वस्त्र दिवन तिगेले मर्याद वांचयले. केन्ना कृष्णा भीमाक विष घाले, तेन्ना बी भीमाल रक्षण केले. केन्ना तांणी वनवास आशिल्ले तेन्ना बी तांकां कृष्णान तान कितले राक्षस लोक तांकां घेवन अटॅक करता आशिल्ले, गंधर्व लोक येवन अटॅक करता आशिल्ले, तेन्ना बी कृष्णान तांगेले रक्षण केले. केन्ना भीमाक पॉयझन केले तेन्ना बी कृष्णान रक्षण केले. तदनंतर व्हड म्हळ्यार कुरुक्षेत्र युद्धांत, कुरुक्षेत्र युद्धांत पुरा लोकांक मृत्यू जालो एक्सेप्ट 5 पांडवस. 5 पांडवस तांणी उरले. देवान हे प्रॉमिस फुलफिल केले, तू सर्व धर्मान परित्यज मामेकम शरणम व्रज. तू म्हाका केन्ना मेगेले शरण येता तेन्ना हांव तुका रक्षण करता म्हणून. हांगा तांणी पांडव लोकांना केन्ना कसले कंप्लेंट केले, तांगेले इतले कष्ट आयले, तांगेले जीवन पळया, तांणी सान आसतना भीमाक विष दिल्ले. तशी सान धन हे दुर्योधनाले षड्यंत्र चालू आशिल्ले, तांकां कशी पुणी मान काडका आपूण राय जावका म्हणून. जाल्यार सान धन इतलो व्हड जाव वरे तांणी सहन केले प्रत्येक. केन्ना कृष्णाक दोष दिल ना तांणी. कृष्णा तू समकर येत आशिल्ले न्हय दुर्योधनाक, तू बुद्धी सांग येत आशिल्ले न्हय, तू कसले कर येत आशिल्ले न्हय, आमकां आमगेल राज्य मेळना, आमगेल अधिकार मेळना, आमगेल सिंहासन मेळना, ते उरो आमकां जाय आशिल्ले सान 5 गांव बी आमकां मेळना क्षत्रिय जावन. आमगेले अधिकार खंयचे विशयान आमकां मेळना, तितलेशे आमकां इतलोटो त्रास जाले. हे खंयची न्याय म्हण एक पंत वरे ताण मनांत बी तांकां एक हें जालें ना, हे कल्पन बी तांकां आयल ना की देवान आमकां अन्याय केले, नवे देवान आमकां रक्षण दिल ना म्हणून. ताचे खातीर देवान तांगेलें रक्षण केलें. तेच खातीर आमी पळोवं येता हे कर्माचे कितलो हें आसा म्हणून. आमकां अशी लेक्चर ना, आमी आतां भक्त जाले, आमी जप करता ती पुरा कर्मांतुल्यान मुक्त जाले म्हणून. होय, कर्मांतुल्यान मुक्त जाले जाल्यार आनी नवीन कर्म करचे कडेन म्हाका शिका. सभी कर्म केले आमी मुक्त जाले, आमगेले अकाउंट क्लियर जाले, देवान पुरा डिलीट केले. जाल्यार आत्ता मुखार कसं करता ते आमगेल्या हातांत आसा. आतां आमकां माहिती मेळ्ळ्या, आमकां ज्ञान मेळ्ळ्या, भगवद्गीता वाचून आयकून आतां आमी कसं करता ते इम्पॉर्टंट. आतां आमी कसले एक पाप कर्म करच ना. आतां प्रभुपाद स्वामी कृपेन तांणी आमकां 4 नियमाचें पालन दिल्या. 4 नियम पालन करून ते पापांतुल्यान उच्चक आमकां एक शील्ड हें एक रक्षण हें आमकां हें रक्षण इतलें मेळ्ळें जाल्यार आमी अपराधांतुल्यान आमी केन्ना आमकां वांचोवंक ना. वैष्णव अपराध म्हळ्यार अगदी व्हड हें भक्त लोकांक आमगेले वैष्णव अपराधान कसं जाता, आमी पापांतले मुक्त जाल्ले उरतले जाल्यार अपराधांतून बी आमी एस्केप जावचे जायना.
ಪಾಪಾದ್ಕಿಂತ ಹೋಡ್ ಅಪರಾಧ कसं लेक अपराध ಅಂತ वैष्णव अपराध ಅಂತ बी मस्त लॉस अस कसं लेक त्यांना आम्ही अपराध करतात एक वैष्णवाक एक शुद्ध भक्ताक त्यांना देव कसं करता आमक शिक्षी दिना आम कसले फिजिकल मेंटल अशे कसले त्रास असल दिना देव कसं करता आमगेले हरिनाम ಅಂತ रुची आम काण घेता आम्ही कसं जप करता ती त्यांना आमका आवड येता आम्ही आता 16 माळा करता आसा ती ताच्याकिंत जास्ती करता ती सकाळ उठून जप करता ती तेन्ना कसले आमकां तांचो रुच आसा म्हण करतात केन्ना केन्ना कितले कितले वर्षान घडटे लोक भक्त लोक 50 वर्स 60 वर्स जावन हांगा गुरुदेव प्रभू येता ती आमगे ग्रुपांत आनी पळयले कितले 50 वर्साच्यान तांणी जप करता आसा ती तांणी ಒಟ್ಟು भक्ती करता आसा ती कसले तांकां रुच आसा केन्ना आमी अपराध करता ती देव हातून रुच काण घेता केन्ना रुची तांतुल्यान वता तेन्ना आमगे इंट्रस्टय येना स्पिरिच्युअल लायफांत इंट्रस्ट कमी जाता तेच खातीर हे मस्त डेंजरस आमी कर्मांतुल्यान मुक्ती पावयता जाल्यार हे अपराधांतुल्यान आमी मुक्ती पावचे भारी कश्ट जाता भक्ताक मस्त परिश्रम करका पडता एक पंत ते भक्तीन तो रुच गेल की ते वापस रोज हाण घेवचे मस्त परिश्रम करका पडता केन्ना केन्ना आमी त्या परिश्रमांतल्यान बी फेल जातात तेच खातीर आमी भारी एक काळजी घेवका आमगेले नित्यान तो अपराध जायनाशी आमी पळोवंक घेवका आनी अपराध जायनाशी पळोवंक घेवची कशी म्हळ्यार आमगेले भक्तीन तो आमगेले हरिनाम घेवचे की भारी श्रद्धेन तोलेन आमी घेवका आनी केन्ना प्रवचन आयकता ती केन्ना आमगेले गुरू आमगेले इन्स्ट्रक्शन आमकां मेळटा तांतुल्यान भारी जागरूकतेन भारी श्रद्धेन ताचे पालन करता स्पेशली भगवत गीता अशी न्ही की आमी एक पंत वाचून काडले म्हळ्यार एक पंत आयकले आमगेले भगवत गीता जावन गेले न्हय परत परत सद्दां इट शूड बी अ डेली हॅबिट सद्दां एक थोडे तरी एक पेज तरी भगवत गीता वाचचे आज वरेन असल भक्त आसा ती कितलकी वर्सान 30-40 वर्सान तान भक्ती आसा ती तांगेल दिवसांत एक तांगेल इतले 40 वर्सांत एक दिवस बी अशें गेल ना तान भगवत गीता नव्हे भागवतम तांणी वाचची ना प्रति एक दिवस तांणी वाचतात इतले 40 वर्सान तान वाचता आसा ती परत परत तेच वाचता ती कसले म्हळ्यार म्हणजे हे कलियुग बुद्धी आज वाचता ती फाल्यां विसरून वता ती फाल्यां कसले डिस्ट्रॅक्शन येता मोठो आमी विसरून वतात तेच खातीर आमी आमगेले भक्तीन तो आमगेले एक महाभाग्य म्हणे थंय आमकां भक्तींत येवचे आनी भक्तींत इतलो पुरो सवलत आमकां मेळ्ळा ते भक्ती करच्याक ताचे आमी लाभ घेवका आनी हे कर्म बंधनांतल्यान आमी मुक्त जावका आमकां एक मनुष्य दुर्लभ जीवन मेळ्ळ्या हे सार्थक करून घेवका हे भक्तींतल्यान हरे कृष्ण मस्त मस्त धन्यवाद मागीर कसले चूक असले कसले असले क्षमापण आसूं हरे कृष्णा बारी लाईक प्रवचन माताजी मस्त पॉइंट्स लाईक जाल्ले या कशी इन्स्टंट कर्मा कसं जाल्या डिलेट कर्मा कसं जाल्या मागीर इन्स्टंट कर्मा त्या आनम्मान आनी परत चेडूंक कसले ज्यो चुकी केल्यार इमिडिएट पनिशमेंट दिवचे तेन्ना अकाउंटेबिलिटी डेव्हलप जाता मागीर मस्त एग्जाम्पल्स म्हाका लायक जाल्ले मांडुक्य ऋषी परीक्षित महाराज मागीर मणिग्रीव मागीर नलकोरन मणिग्रीव तशें मस्त बारी लायक जाल्ले कोणाक जो क्वेश्चन्स आसा शिवा क्वेश्चन्स अनाउन्समेंट्स कोरता ओके So 26th January into Monday 8:15 p.m. Indian Standard Time antu His Grace Vishwambar Prabhuji la classes topic the logic for understanding that reactions for our karma may come in future lives also. ते कशी कर्मा फ्युचर लाईव्स अंतू येवच्या पूरक ते कशी येता कसं लॉजिक त्या क्लास तुमगेल म्हणणं वय प्रभूजी मागीर संडे संडे जपा सेशन आसा शिल्पा हेगडे माताजीक कॉन्टॅक्ट करता
मागीर सॅटरडे प्रभुपाद लीलामृत बुक रिडींग सेशन आसा 7:30 PM अंतु IST. कोणाकय जेवो प्रभुपाद कीर्तन जेवो आंकर कोरका जाल्यार राजेश्वरी राव माताजी कॉन्टॅक्ट कोरेत. मागीर 29ताक भैमी एकादशी तेन्ना संपूर्ण भगवद्गीत पारायण आसा. आणि कोणाकय जेवो कॉन्टॅक्ट त्या 29 जानेवारी 5:30 PM थर्सडे तो कोणाकय जेव कसले जेव निमगुका जाल्यार कोऑर्डिनेटर्स फर्स्ट 6 चॅप्टर्साक भारती पै माताजी, 7 to 12 माया नायक माताजी आणि 13 to 18 विनोदा वाणी माताजी. नेक्स्ट भजन संध्या 5th February थर्सडे 8:30 PM थीम जशी स्पेशल जानेवारी 31 नित्यानंतर जशी आसा त्या थिमार आसा. कोणाकय जो भजन संध्या पार्टिसिपेट करता जाल्यार ती मधुरा मंदाकिनी माताजी जो रश्मी माताजी जो राजेश्वरी राव माताजी कॉन्टॅक्ट करेत. हरे कृष्णा. सो नरसिंह आरती सिंग कोरका की आतां लेट जालें ना म्हण हांव सिंग कोर येता जाल्यार कसो प्लान? सिंग कोरेत प्रभुजी. जायत. नामस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्याकाशिपूर्वक्षः शिलतनकानकालाये इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो यामि ततो नरसिंहा बहिर्नरसिंहा हृदये नरसिंहा नरसिंहमदिं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरे नकाम् अद्भुत शृंगा दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गाम् केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जयो नरसिंहदेव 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 जयो नरसिंहदेव जयो प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज जयो प्रह्लाद महाराज. समस्त भक्त विघ्न विनाशक श्री लक्ष्मीपति नरसिंहदेव भगवान की जय. भक्त शिरोमणि श्री प्रह्लाद महाराज की जय. हरे कृष्णा.